पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या भडव्यान मरिये किसबे हाडली आणि ती पवित्र pătrătate gărbesele, नमान मरिये कृपेन भरले समृद्ध सभ्यांसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशेचे फळ जेसू. भाग्यवती मरिये देवाची माय, आम्हा पापियांच्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. आपले समज साकर तुझ्या सगळं मुझे जा नमान मरिये कृपेन भरले समृद्ध सभ्यांसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशेचे फळ जेसू. भाग्यवती देवाची आणि देवाचं पूत मुनी झालो नमान मरिये कृपेन भरले समृद्ध सभ्यांसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशेचे फळ जेसू. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसोत विनंती कर. माग्या ये सम्या भडव्या बरे तुझ्या पुता आम्ही त्याच्या कष्ट आणि स्वागतपणाचा आनंद आम्ही आवश्य तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणात होत त्यास ख्रिस्त आमच्या सम्यामरी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गल्या भडव्या मुजा राखल्या दयेन माखा दिला तथापि मुझे मोद उजवाडाय माखा राख संभाळ आणि सलय आमेन. शासना विषय तर प्रकाश सचिन फंगोदी समाधानी ते विषय घेऊन आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राजम खायो, तुझी कुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारान जा. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सभ्यांसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सभ्यांसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पापियांच्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सभ्यांसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय, आम्हा पापियांच्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या ये घडी बोर या सकाळच्या वेळात आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवऱ्या आमचे डोळे आम्ही दप्या या समोरात येत या हप्त्याच्या पहिल्या दिसा आम्ही असा फिलिपियन्स चॅप्टर 4:6 वसरस खंतुस को धरी नाकार हर एक तुमची गरज मागण्यात आणि उपकार्य मनात देवाकडे करा. वसरस खंतुस को धरू कसं नका. या सोमवाराच्या दिवसा वसरस खंतुस को तुम्ही धरू कसं नका. वसरस खंतुस आज किती काम करू कसा जाऊन पुरो कोणी 8 पाय देऊन चिंतात जाऊन की पुरो मुझ्या मगाच्या देवाचे उत्तर म्हणता रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या अध्यायाचं
35 देवाचे उत्तर म्हणता, तो आमच्या पक्षे कसा. देव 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 आमच्या पक्षे कसा. देव आमच्या पक्षे कसा. तो आमचे पक्ष घेऊन तो झुजता. तो आमचा पक्ष घेऊन तो झुजता. रोमन्स चॅप्टर 8:31 देवाचे उत्तर क्लिअरली म्हणतात, जर देव आमचे पक्ष नसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण. कोण असा. कोण असा. देव मुझ्या आणि तुझे पक्ष कसा. देव मुझ्या आणि तुझ्या पक्ष कसा. देवाचे उत्तर म्हणता सामुएलाच्या रायाच्या पुस्तकांत देवाचे उत्तर हैसर म्हणता, जेदना सोल्या पेट जेदना अमालेकीताच्या त्या गावात उरले. जेदना सोल्या पेट थंय उरल्या वेळार थंयच्या लोकांक थंय कसली एक भिरांत, कसली एक कावचेणी आणि ताका कळून आयले, आम्ही चूक केल्या. आम्ही चूक केल्या. आम्ही झुजून आज आहोत ते झुज मनशा विरोध नाही. मनशा विरोध नाही. मनशा विरोध जाल्ले जाल्यार आम्ही जिखत्या असल्या. आम्ही सलवयत असले. आम्ही देवा विरोध झुजताव. मी देवा विरोध झुजताव. ताणी सल्ल्या पेट रायाक सांगली आणि पाटी दंड दिली. आज तो देव म्हणता सेकंड क्रॉनिकल्स 20:17, आज तू कसले झुजून असा. कित्या खातीर झुजून असाय. हांव आसा तुजो देव. तुजे खातीर झुजतलो. तुजे खातीर झुजतलो हांव देव. हांवें सांगला न्ही गी. आय हॅव टोल्ड यू. हांवें सांगला न्ही गी जोशुआ 1:9. हांवें तुका फरमायला सांगला नाही. हांवें तुका फरमायला. तू भियेनाका. तू भियेनाका. तू घाबरनाका. हांव तुजो देव. तू खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो. पळय कोण तुका हात लायता. कोण तुका हात लायता. कोण तुका हात लायता. देवाचे उत्तर म्हणता, जो तुका हात लायता तो म्हज्या दोळ्यांच्या बावलेक हात लायता. तो तुका हात लायना. तो म्हज्या दोळ्याच्या बावलेक हात लायता. तो म्हज्या दोळ्याच्या बावले परी ना तुका हात लावंक जायना. कित्याक एक्सोडस 14:14 तो आमचे पक्षेन झुजता. देव म्हज्या आणि तुझ्या पक्षेन झुजून आसा. झुजून आसा. आज या सोमाराच्या दिसा त्या सोम्याक आमी अनुभव करया. तो म्हजे खातीर आणि तुझे खातीर झुजता. आज या सोमाराच्या दिसा हांव आनी तू खंयचेय झूज झुजोंक वयता. आज या सोमाराच्या दिसा आज विश्वास या आणि आमची दप्या. आज कसली सकत तुझे विरोध झुजून आसा. कसली अस्कत काय तुझे विरोध झुजून आसा. आज तुझ्या कामान कसले अडखळ येवन आसात गी. आज त्या अडखळेक सांग. या घडये सांग. पळय म्हज्या अडखळेक हांव सांगता. हांव फरमावन सांगता. म्हज्या मुखलो पयसूस. म्हज्या मुखलो पयसूस. कित्याक देव म्हज्या पक्षेन झुजून आसा. म्हजो जिवंत देव म्हज्या पक्षेन झुजून आसा. देव म्हज्या पक्षेन झुजता. Zephaniah 3:17 तो जायते वन झुजारी उगडास दवर. तो जायते वन झुजारी. जायते वन झुजारी सगळो बायबल ताच्या जैताची निशाणी, ताची जैता विशय सांगता. ताचे जैता विशय सांगता. त्या देखून आमी सगळे आमचे
दोन्ही हात वयर रुपारी आमच्या माईक आमी अनम्यूट करी दोन्ही हात आमच्या वयर रुपारी दोन्ही हात वयर रुपा तर सुम्याक आमी स्तुती करया आमचे विरोध एक फौज उभं राहू आमचे विरोध कितले सुवड पाऊस उभे राहू आमचो देव आमच्या पक्षात जुसता हालेलुया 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 महिमा स्तुति आमच्याकडे झुसते आजच्या देवा तुका जाव महिमा तू आज आमच्याकडे सोनिया जेसू ये सगळं मागण्याचे कोट मारणे मनाचे मागण्याचे कोटच्या आता समापित जेसू या सगळ्या मागण्याचे जे पवित्र सोनिया जेसू तुझ्या अमोलिक रक्ताने या मागण्याचे कोट कव्हर कर सोनिया जेसू ते दैविक सकत या मागण्याच्या कोटाचे तो वळे सोनिया जेसू दैविक सकत या मागण्याच्या कोटात वळे सोनिया जेसू शिरा बरा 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 जेसू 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 स्तुती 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 हालेलुया शिरा बरा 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 पवित्र या मागण्याच्या कोटांत हृदयाला स्पर्श मागण्या सुरुवात जातानाच कोणाकी एक थंड जाल्लो अनुभव पवित्रत्व दित्या आसा थंड जाल्लो एक विशेष पवित्रत्व याकडे दित्या आसा पवित्रत्व याकडे कव्हर करते आसा हे मागण्यासोबत कम्प्लीटली शिरा बरा हालेलुया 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 गोमट्याची दुःख जेजू आपण गुण करते राईट साइडीन असा दुःख खाद्याकडे आणि गोमट्याच्या मुळात दुःख जेजू याकडे आपण नसा शिरा बरादी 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 हालेलुया हालेलुया जेजू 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 स्तुती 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 पायांचे श्रो पडतात जेजू याकडे आपण हालेलुया जेजू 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 घट्ट तरह स्तुती करिया घट्ट तरह स्तुती करिया घट्ट तरह स्तुती करिया घट्ट तरह स्तुती करिया विश्वासान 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 स्तुती करिया आम्ही स्तुती करताना विश्वास जाईल आमच्या स्तुतीत जेजू हजर असा आम्ही स्तुती करताना जेजू आमचा आपडता आम्ही स्तुती करताना त्याची पदवीदार सकट देवन येता आम्ही स्तुती करताना सकट देवन येता त्याची गुण कची सकट सुटकेचे सकट देवन येता शिरा बरादी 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 जेजू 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 स्तुती करिया स्तुती करिया स्तुती करिया घट्ट तरह स्तुती करिया शिरा बरा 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 स्तुती करिया स्तुती करिया स्तुती करिया स्तुती करिया स्तुती करिया स्तुती करिया Psalm 80:10 Psalm 80:10 पर्वताचेर तिची सावळी पडली उंच उंच देवदाराचेर फांटे चढले दर्या पर्यंत तिचे फांटे पावले आणि तिचे कोंबरे युफ्रेटिस नाही पर्यंत पवित्र आत्म्याचे सकट आमचे देवान येताना पवित्रात्म आमकां वाडयता येता
पवित्र आत्मा आमकां सडयते येता. पवित्र आत्मा या मागण्याच्या कुडांत या कडे हजर आसा. आमी विंगड सगळ्यात हांव जॉइन जाल्यार जावंक पुरो, पूण एका मागण्याच्या कुडांत आमी आसा. मॉर्निंग मन्ना म्हळ्यार मागण्याच्या कुडांत आमी आसा. त्या देखून आमी ताची स्तुती करतना घट्टतल्यान स्तुती करया. घट्टतल्यान स्तुती करूंक राईट सायडीन हृदयांत कोणाकी एका व्यक्तीक धरून दवरल्या परी जाता. जेजू त्या व्यक्तीक या घडये रिलीफ करते आसा. रिलीफ करते आसा. कोणाक एका व्यक्तीक मायग्रेन हेडेक येता, जेजू सुटका दिते आसा या घडये. जेजूचे नाव आपया. जेजूचे नाव आपया. जेजूचे नाव आपया. आपया जेजूचे नाव. व्हडल्यान आपया जेजूचे नाव. आपया जेजूचे नाव. व्हडल्यान लेफ्ट सायडीच्या बावळ्यान कोणाक दूख आसा, जेजू आपया जेजूचे नाव. दोळे बंद करून आपया. विश्वास जेजू तुझ्या मुखार आसा. जेजू तुझ्या मुखार आसा. जेजू तुझ्या मुखार आसा. जेजू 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 Sira bara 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 bara. आज या घडये कोण चिंते आसा, वेळ जाता आसा, लेट जाता म्हणून चिंते आसा, उडास दवर. तुजो वेळ जेजूच्या हातांत आसा. जेजूच्या हातांत आसा तुजो वेळ. जेजूक सांग, जेजूक अर्घा दी. जेजू हांव तुका अर्घा दिता, म्हजो वेळ तुज्या हातांत आसा. Jesus, I thank you for my time is in your hand. जेजू म्हजो टाइम तुज्या कंट्रोलाक आसा. जेजू म्हजो टाइम तुज्या कंट्रोलाक आसा. म्हाका फलाण इतल्या वेळार थंयसर पावोंक आसा सोम्या. जेजू पूण म्हजो टाइम तुज्या हातांत आसा. You can control the time. You can control the time in your hands. You can control the time in your hands. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Time passet आसा. दीस रावतेत ना. दीस उणे जाते ते आसात. जेजूच्या कंट्रोलाक आसा ते सगळे. Everything. तुका डेडलाइन आसा जावंक पुरो. त्या डेडलाइन जेजूच्या हातान समर्पण दी. He can take over. He can take over. He can take over. जेजू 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 He can take over. Yes, Lord. Yes, Lord. तो तुझी डेट पोस्टपोन करू शकता. तो तुझी डेडलाइन कॅन्सल करून त्याच्या पयलीं तुझे काम करूंक शकता. Yes, God. Why जेजू? तुवें चिंतल्या परी जेजू चिंतिना. नो वे. Ira bara di bara di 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 di. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ira bara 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 di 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 di. Jesus, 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 Jesus. Welcome, समर्पण मागया. या पहिल्या कणात आमचे जिवीत आज समोर असो दीस समय आमकां चलोवन व्हर. आमकां चलोवन व्हर. आमची वाट तूं चलय. आमच्या मुखार कितले जण जाल्यार आड येवं दीत. कितले जण जाल्यार आमकां सांबडोन घालूंक प्रयत्न करूं दीत. सम्या जेजू आज तूं आमकां चलोवन व्हर. आज आमकां तूं वाट दाखय. आज आमकां तूं वाट दाखय. आमकां हर एकल्याक तूं वाट दाखय. हर एक कथा भायर हाड. 2 Maccabees chapter 8:18 तांणी शस्त्रांचेर आनी वीर कृत्यांचेर भरवसो दवरला, पूण आमी सर्व पदवेदार देवाचेर भरवसो दवरला.
आमचेर आक्रमण करतले असो आणि सगळ्या संसाराचा फकत एका इशाऱ्यान तो नाश करूंक शकता. त्या सोम्याचे बरोसोदोन आयचे सगळे काम ताज्या आतां समर्पण दिवन येवतर सांगाता म्हणून 3 फावटी घट्ट ताळा रिपीट करया. Isaiah 48:17 सर्वेस्पोर तुझो सुगंधार असो पवित्र देव अशें म्हणटा. सर्वेस्पोर तुझो देव फायद्याचे ते हांव शिकयता. हांव जायते वाटेन उलयता. Isaiah 48:17 सर्वेस्पोर तुझो सुगंधार इस्रायल असो पवित्र देव अशें म्हणटा. तो सर्वेस्पोर तुझो सुगंधार इस्रायल असो पवित्र फायद्याचे हांव शिकयता. तुवें सलूंक जायते वाटेन चलयता. Isaiah 48:17 सर्वेस्पोर तुझो सुगंधार इस्रायल असो पवित्र देव अशें म्हणटा. सर्वेस्पोर तुझो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता. तुका चलयता. मान म्हणया समृद्धी सवय आसा. स्त्रिया मित्र तूं सदैव आणि सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. या दुसऱ्या कणान समर्पण दिन माग्या कितले जाणा जावंक पुरो आज कोर्टाची केस आसा, लिगल समस्या आसात, कोणी फसयते आसात, कोणाची जागो कोणे भितर गेला, फोर्जरी केल्या, कोणे जीवाची धमकी दिल्या, कोणी टॉर्चर करते आसात. सगळ्या समाजात समर्पण देऊन माग्या आज त्या समाजाचा आधार तोच समय आमचे खडप, तो आमकां सलन वरदी, तो आमकां ताच्या पाकाट्या पदा आमकां धांपून धरदी, ताच्या पाकाट्या पदा आमकां आसरो आसा, ताच्या पाकाट्या पदा ढाल आनी कवच ताचे विश्वासीपण तो जावन आसा. आमचे ढाल जावन रावता, आमचे कवच जावन रावता, विश्वासीपणान तो आमकां धांपून धरता. त्या सोम्याच्या आदान हर एक आमचे केस, विजाची केस, फायनान्शियल प्रॉब्लेम्सची केस, एम्प्लॉयरान केस गेल्या, सगळे सोम्याच्या समर्पण दिवन सांगाता म्हणून हे उतर 3 फावटी रिपीट करया. Psalm 144 सदैव खडप मुझे हाथ तयार करता, मुझो मोग खडप मुझो तारो जी डाल हांव राष्ट्रांचे अधीन. Psalm 144:19 सदैव खडप तो मुझे हाथ करता, तो मुझो मोग मुझे कोटे मुझो पुरुष मुझो तारो मुझी ढाल ताका हांव शरण येता, राष्ट्रांचो मुझे अधीन करता. Psalm 144 सदैव जावं सर्वेस्पोर मुझे हाथ तयार करता, तो मुझो मोग कोटे मुझो पुरुष मुझो तारो मुझी ढाल हांव शरण येता, राष्ट्रांचो मुझे अधीन कृपेन भरले समृद्धीचे सवय आसा. श्रीयंतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेसू. हर एका पिढेस्तांक सोम्याच्या समर्पण दिव्या. टीबी, ब्लड प्रेशर, एड्स, कॅन्सर, डायबिटीस, हर एक मारेची पिढा सोम्याच्या हातान समर्पण दिव्या. देवाचे उतर म्हणता मारेची पुढा तुझ्या तंबासाशी येऊनची न म्हणता देवाचे उतर. विशेष तर समर्पण दिव्या. जावंक पुरो कोरोना, जावंक पुरो हार्टाचे प्रॉब्लेम, लिव्हरचे प्रॉब्लेम, PCOD प्रॉब्लेम, युरिनरी इन्फेक्शन, गेड्डे जाल्यार जावं पुरो, फायब्रॉइड्स, सिस्ट, थायरॉइड, सगळे सोम्याच्या हातान भेटून दिव्या. गळांचे दुख सोम्याच्या हातान समर्पण दिव्या. सगळे कितले जण हॉस्पिटलान सिरियस आसात याकडे सोम्याच्या हातान भेटून दिव्या. याकडे आलेले कितले जण आज तुमच्या कुडीन काही घाय आसात, काही सुकोना ते घाय आसात, जावंक पुरो हाडांचे दुख आसा जावंक पुरो, डिस्क डिसमेंटल जाल्यार जावंक पुरो, डिस्प्लेस जाल्यार जावंक पुरो, सोम्याच्या हातान भेटून दिया. सोम्या लागी माग्या, सोम्या काकूळ कर. सोम्या तुझी गुण कचे सकत देवय, तुझी गुण कचे सकत देवय.
Psalm chapter 107:20 आपले उतर तडतड तांकां बरी केली. आपले उतर तडतड तांकां बरी केली. ते जिवे उतर आम्ही क्लेम करतात त्या उतरान तावन वायच सकत हरिय कपिड्या तावन सुटका लाभून कितल्या जाणां डॉक्टरान सांगला जायना वखत वखत येत ना जेसूच्या हातान समर्पण देऊन माग्या. कितले जाणां एलर्जीन कष्ट आसात, कितले जाणां त्यातला सीख पडते असा एका उपरांत एक पिढा पडते. कितले जाणां खंयचे कितले वखत रिएक्शन जाला जावंक बरो कितले जाणांक खंयचे फूड जातात ना जावंक बरो समर्पण विशेष समर्पण दिवया. कुवेटात या परगावांत शिकलेली भुरगीं तांची शिकप मुग जाता. गावात गेल्यान गावात तांकां फूड सूट जातात ना विशेष समर्पण दिवन माग्या. ताणी सेवचे या समराच्या दिसा ताणी सेवचे सगळे फूड जेजूच्या भवपवित्र अमोलेक रक्तान नितळ जावं दी. आज ताणी घेवचे फूड तांच्या कुडाक भलायकी जावन तांच्या कुडीक भलायकी जावन बदलो दी. कसलेच तरांचे इफेक्ट रॉंग इफेक्ट तांच्या कुडीक आज जायना जावं दी. जेजूच्या नांवान आज ताणी सेवचे फूड तांकां भलायकेक फावो जावं दी. भलायकेक फावो जावं दी. आज ते फूड ताणी खाताना तांकां कसलेच प्रॉब्लेम जायना जावं दी. जेजूच्या नांवान मागोया. सांगात म्हणून ये उत्तर 3 पटी रिपीट करूया. लेविटिकस 26:12 हांव तुमचे मध्ये सौतलो आणि तुम्ही माझे पर्स सतले. लेविटिकस 26:12 हांव तुमचे मध्ये सौतलो, हांव तुमचो देव जातलो आणि तुम्ही माझे पर्स सतले. लेविटिकस 26:12 हांव तुमचे मध्ये सौतलो, हांव तुमचो देव जातलो आणि तुम्ही माझे पर्स सतले. मानवरी कृपेन भरले सुमे तुझे सवय आसा. स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. परत एक पटी कितले जण काम नसताना कष्ट नसतात विशेष आमचं उजवा हात आम्ही वयर बारया माग्या. कितले जण काम नसताना घरा असतात, कितल्या महिन्यात जाऊन घरा बसल्या, कितल्या वर्षांत जाऊन घरा बसल्या, टर्मिनेशन झाल्या. आज त्यांच्या एज बेसिसर जाऊन बरो शिकवाच्या बेसिसर तांकां ह्या घडये काम मेळटात ना जावंक बरो. आज कानूनात प्रमाणे काम बदलूंक जायना, विजा चेंज करूंक जायना. कितले जाणां तांची आयडी इश्यू जातात ना त्या देखून काम मेळटात ना. कितले जाणांक ड्रायव्हर्स लायसन्स इश्यू जातात ना, ड्रायव्हर्स लायसन्स नासतना तांकां काम मेळना. विशेष सुम्याच्या तान भेटून दिवया. आज सगळे कानून धनी जेजू जावन आसा. जेजू जावन आसा. जेजू म्हणून हांव मनशा पूत साबत धनी जेजू जावन आसा. आज विशेष सुम्याच्या तान समर्पण दिवया. कितले जाणां काम नासतना कशें आसा. एल्गार, हेनरी, मेलरॉय, लविता, पास्कल कितले जाणां काम नासतना कशें आसात. आज विशेष तांकां वाटूक जाय. कितल्या जाग्यार तांणी तांचे सेवेक घाल्या. विशेष माग्या विशेष थंयसर तांकां वाट उक्ती जावं दी. एक तांकां वाट उक्ती जावन तांकां बऱ्यांतले बरें काम विटा म्हणल्यार भुरग्यां समर्पण दिवया. हर एक तांच्या कूळ जविता असले हटकळे जेजूच्या नांवान पयस जावन दी. सांगात म्हणून हे उत्तर 3 फावटी रिपीट करूया. लेविटिकस 26 तुमच्या मध्ये पर्स सतला. लेविटिकस 26:12 हांव तुमच्या मध्ये आणि तुम्ही माझे पर्स सतला. लेविटिकस 26:12 हांव तुमच्या मध्ये सतलो, हांव तुमचो देव सतलो, तुम्ही माझे सतला. मानवरी कृपेन भरले सुमे तुझे सवय आसा. स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. समर्पण देव विशेष कितले जण फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसात. कितले जण तांचे खुदाचे घर खान येवंक चिंते आसात. ह्या दिसांनी तांची प्रॉपर्टी पळोवन दवरल्या. विशेष समर्पण देवया. कितल्याना कन्फ्युजन आसात.
सगळे कन्फ्युजन जेजू पयस करू दे. जांक पुरो लोन फारीक करूंक जाता तेन्ना भुरग्याचे शिकपाक भुरगे जांक पुरो बायल्या गावाक शिकोंक वचचे म्हणून सांगता आसात, पूण तांचे शिकपाक जाय तितले पयशे नात दिवंक. समाजात समर्पण दिवया. सगळी वाट उक्ते जावं दे. सगळी वाट उक्ते जावं दे. सगळे फायनान्शियल प्रॉब्लेम आता तुम्ही भायर हाडू दे. भायर हाडू दे. भायर हाडू दे म्हणून सांगाता म्हणून येऊ तर 3 पटी घट्ट त्याला रिपीट करूया. झकारिया 2:15 त्या दिसा जायती राष्ट्र त्या दिसांनी येतली ताची पर्स जातली सुरक्षित येतली. तांचे मध्ये वस्ती परतुतल्यानी करतलो. झकारिया करतलो. 2:15 जायती राष्ट्र सुरक्षित येतली ताची पर्स जातली. झकारिया 2:15 जायती राष्ट्र सुरक्षित येतली ताची पर्स जातली. आणि वस्ती करतलो. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. या आक्रयाच्या कणा जाता जाल्यार आमी दिंबेर पडया. न्ही हातांचे वयर पारया. आमच्या भुरग्यांक सोम्याच्या समर्पण दिवया. आज कितले जना भुरग्यांचे कॉलेज स्टार्ट आसा. इस्कॉल स्टार्ट आसा. आज जावन काल जावन स्टार्ट जाला. आज जावन स्टार्ट जाला. कितले जना भुरगीं तांचे कॉलेज हळूसर स्टार्ट जाला. समस्या भेटून दिवया. आज कितले भुरगीं सीख पडते आसात. कितले भुरगीं शिकपांत आसकत आसात. शिकपाचेर कॉन्सन्ट्रेट करूंक जातात ना. विंगड आसकत काय संपडल्यान समस्या भेटून दिवया. विंगड एडिक्शन संपडल्यान समस्या भेटून दिवन मागया. आज आमच्या भुरग्यांक देव पवित्रत्वान भरून दी. रेयेका अस्कत खायंताना संपडताना तो पवित्रत्व तांकां घट्ट धरून दी. चलो जाता समर्पण दिवन मागया. देव ताच्या मोगान तांकां भरून दिवन मागया. समर्पण दिवन मागया. विशेष तरान कितल्या भुरग्यांची जावंक पुरो परगांवाक UK, युरोप, कॅनडा, US शिकपाक गेल्यान जावंक पुरो ती एकसुरी आसात. सारखे तांकां रूम मेळना. सारखे तांकां फूड मेळटा ना. जेजूच्या हातान भेटून दिवया. तशेंच समर्पण दिवया. कितले जाण आमच्या लागीं मागोवंक आसला. या युट्यूबाचेर कितले जाण आसा तुमची पिटिशनां खातीर खंयच्याय पिटिशना खातीर मागोवंक आसा. तुमची पिटिशनां बरोवन घाला चॅट बॉक्सान. तुमच्या पिटिशना पासून विशेष तरान ह्या कडेन मागया. विशेष तरान सुम्याच्या हातान भेटून दिवया. आज रॉकीचे पेट स्कॅन विशेष तरान सुम्याच्या हातान भेटून दिवया. सगळे पेट स्कॅन नॉर्मल येवचे पासून मागया. सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया. शरीर म्हणल्यार भुरग्याक काम मेळचे पासून समर्पण दिवन मागया. या युट्यूबाचेर कितले जाण मागोवन आसात. विंगड तांच्या गरजां पासून समर्पण दिवन मागया. कोण पॅरालायसीस जाला घरांत आसात तांच्या कुडीक बोळ मेळो दी. बोळ मेळो दी ह्या घडये. जेजूची गुण कशी सकत तांकां स्पर्श करू दी ह्या घडये. स्पर्श करू दी ह्या घडये. स्पर्श करू दी ह्या घडये. मागया. कितल्या जाणांची ह्या दिसा आज इंटरव्ह्यू आसा. सर्जरी आसा. कोणाचे स्कॅन रिपोर्ट येवंक आसा. ब्लड रिपोर्ट येवंक आसा. सुम्याच्या हातान भेटून दिवया. मागया. संवसारात शांती समाधान पासून मागया. इस्रायल, फालेस्तीन, इराक, इराण विंगड जाग्यांनी समाधान पासून मागया. रशिया, युक्रेन, मणिपूर सुम्याच्या समर्पण दिवया. ह्या दिसांनी कठीण पावस मंगळुरांत विशेष तरान पावस पडून आसा. विशेष तरान कितल्या जाग्यांनी कठीण पावस सुम्याच्या हातान भेटून दिवया. मागया. विशेष राहते असले लोकांक
देव राखून दे, सांभाळू दे. त्या गावात कितलं पावसाची गरज असतं तिथलं फाव करू दे. जे सरण माग्या कितले सण आमच्या लागी बिकट बिकट कर्ज बसत मागूंक सांगला समाजात समर्पण देऊया. कोणाकी एका व्यक्तीक बोंबलेकडे सकयल्या सायडीन थंयसर कितें फळ उतरल्या परी जाला समाजांत भेटून दिवन माग जेजू ह्या घडी तुका स्पर्श करता, स्पर्श करता. विशेषरान समाजांत भेटून दिव्या सगळ्यो कर्जो. कितल्या कुटुंबांनी शांती समाधान ना समाजांत भेटून दिव्या. कितले जाण आज रतिरेक वते आसात. विशेष आमची लिनाबाई रतिरेक वते आसा. विशेष समाजांत भेटून दिव्या. तर सगळे कुटुंब रतिरेक वतना ह्या दिसांनी सुरेशपूर तांकां पुढून दे पवित्र आत्म्यान भरून ती पाठी येऊन देत. सगळे कुटुंब पवित्र आत्म्यान भरून दे. विशेष माग्या समाजाचं समर्पण द्यावी सगळी मागण्या समोर. आमचे स्पिरिच्युअल डायरेक्टर फादर अँटन लोपेस, आमची लीडर मार्गरेट डिसूजा, आमची KNSC टीम समाजाचं समर्पण देऊया. गॉड्स लव्ह कम्युनिटी, आर लेडी ऑफ अरेबिया, होली फॅमिली मागण्या समोर समाजात भेटून देऊया. या ब्रेसरची मागण्याची मंडळ विशेष फादर विल्यम अल्बुकर्क विशेष या हप्ता विशेष मागतलो विशेष सुटक्यापासून आणि सगळ्या गरजो समर्पण देऊन हिलिंगापासून मागतलो विशेष त्या आधी समाजात भेटून देऊया. विशेष तो एक गिफ्टेड याजक या दिसांनी या जमत एक आमकां मेळ्ळा. विशेष समर्पण देऊन मागया चड चडलो की आम्हाला समज जम सावनी आणि जे सोचरावा थंयसर राजा पाव विस्मित जाऊन देत त्या याजका विशेष देव आणि चड सक्तेन अभिषेक करणे. या बुधवाराचे मागणे संजेचे मागणे ब्रदर डॉक्टर जयानंद त्या दिवशी टॉक देताना आणि हिलिंग सर्व्हिस देताना चड लोक समयाचो अनुभव करू दे आणि हर गरजो समयाच्या हातात समर्पण देऊन येऊ तर सांगाता म्हणून 3 पटी घट्ट त्याला रिपीट करूया. साम 22:30-31 मुझी भुरगी बाळां ताची सेवा करतली, फुडले पिळगेक परमेश्वराची कृपा संतली आणि जल्मा येवचे आसा ते संतती कशी नीत प्रगट करून म्हणटली. साम 22:30-31 भुरगी बाळां ताची सेवा करतली, फुडले पिळगेक परमेश्वराची कृपा आणि जल्मा येवचे आसा ते संतती नीत करून म्हणटली. हे सगळे सर्वेस्परान आम 22:30-31 मुझी भुरगी बाळां ताची सेवा करतली, फुडले पिळगेक सुरेश्वराची खबर सांगतली आणि जल्मा येवचे आसा ते संतती कशी नीत प्रगट करून म्हणटली. हे सगळे सर्वेस्परान केला. नमान मरिये कृपेन बदले सुमचे सुवे आसा. श्रेयामी तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशेचे फळ जेजू. भगवंती मरिये दोन्ही हात आमचे वयर पारया सगळं करून समाजात समर्पण सुधी करया. विशेष प्रेम म्हणल्या भुरगे कामा खातीर राखून आसा. विशेष ताच्या परिस्थिती कितले जाणां कामाच्या कश्टान आसात समाजात समर्पण देवया. सगळ्या सगट जरा स्तुती करया. हालेलुया जेजू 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 हालेलुया हालेलुया जानी विजय हेनरी मार्गरेट रिस्टन मिल्बर्न मेरी जॉयस माइकल मेलिशा माइलेन डेरिल एडा जेन अनोरा बेनेडिक्टा जेनिसिया जिशेल सिंड्रेला जेम्स जेसी जूलिया स्टेफानी जेसन स्टीफन लीना डिसूजा लीना मेल्विन शेरल सोनल टेरेसा लीना वॉस एडविन वलेरियन सोनल आउटलेट मारिया फेराओ पैट्सी फर्नांडिस प्रतिष्ठा प्रिया विल्सन विंस्टन वाइलेट लीना अल्गन गिलबर्ट सिल्विया संसे एरन ऑस्टिन विक्टर वीटा प्रीमा फर्नांडिस सिरिल लोबो
देविया, Hallelujah, रॉनी, hallelujah, क्लॅरा, hallelujah, स्टिनेला, hallelujah, विशेष hallelujah, देवा हे hallelujah, कितले जण hallelujah. आज पयलीले पटी या मगनाच्या Hallelujah, जॉईन झाला hallelujah, युट्यूबाचेर hallelujah, मगना ऐकला hallelujah. सगळं Yes, दिस Lord, मगना yes, ऐकतात Lord, मुखल्याक yes, शेअर Lord, करता yes, Lord, विशेष yes, हर Lord, एक yes, Lord, आशीर्वादाने yes, बेसवानी Lord, बर yes. जो कुर्पेन बर अंतक सोनर बर Yes, देवा हर एक आईचे सोमवारच्या दिवसा hallelujah, विषय करता हाती घेऊन जा hallelujah, हर एक hallelujah, कामाचे तू आशीर्वाद hallelujah, घालून मागता आमेन hallelujah, आमेन आमेन hallelujah. नमान Amen. मरिये कुर्पेन भरले सुमित सुभासा स्त्रियामित तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कोशीचे फळ जेसू भाग्यवंती Timuriye मरियम devashinu देवाचे fiyankatiru माते ratikarataniam chamurna chavelar. Amen. महिमा बाप्पा आणि पुत्रा आणि पवित्रत्म्या Tusadi tusotani sada sarvatra. Amen. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. विशेष तरान आज सोमार मंगळार बुधवारा दिसा फाल्यां मंगळार दिसा ह्या दिसांनी भुरगे चिल्ड्रन मिनिस्ट्री कॅन्सल केल्या कित्याक म्हळ्यार आतां सगळ्या भुरग्यांक सुटयेचे दीस गांवांत येतात त्या देखून चिल्ड्रन मिनिस्ट्री ना बुधवारा दीस डिवाइन वर्ड या बुधवारा डिवाइन वर्ड मिनिस्ट्री ब्रदर डॉक्टर जयानंदचो टॉक आसतलो आणि हिलिंग सर्वीस आसतले कोविडचो टाइम 7:15 प्रेज एंड वर्शिप स्टार्ट जाता ताजे उपरांत प्रेज एंड वर्शिप उपरांत वर्ड ऑफ गॉड आणि हिलिंग सर्वीस 8:30 मुग जाता इंडियाचो टाइम 9:45 प्रेज एंड वर्शिप सुरू जाता 11 वरां म्हणसर आसतले राती विशेष तरान तुम्ही जॉईन जाया हेरांक तुम्ही सांगा सगळे आमचे मागण्याचे लिंक आमच्या युट्यूबाचेर आसात वरचे ब्रदर फ्रांसिस लोबोसो टॉक सोनवारा घाल्लो आसा तुम्ही ऐका आणि हेरांक तुम्ही शेअर करा कितले जाण तुम्ही युट्यूबाचेर जॉईन जाल्यात आणि झूमाचेर आसा तुम्ही आमचे युट्यूब चॅनल आसा तुम्ही सबस्क्राईब करा आणि शेअर करा हर एका दिसा आमचे मागणे तुम्ही ऐकूंक जाता हेरांक तुम्ही शेअर करा तशेंच गेल्या महिन्यांत आमच्या टिमान आमचे व्हॉट्सअप घाल्ले 1000 तेर्स करूंक 1000 तेर्स करूंक घाल्ले कोणी कमीट जावन मागते आसात आणि गलते आसात मसोना गलते कोणाक तुम्ही ऍटलिस्ट दिसाक एक तेर्स करा या 2 तेर्स कितले तेर्स करूं जाता या जमतेच्या गरजां पासून आणि संसार समाधाना पासून विशेष तरान ऍटलिस्ट एक तेर्स कित्याक आज आम्ही आमच्या खातीर कितलोसो लोक मागून आसा आमची एक जबाबदारी आम्ही हेरांपासून मागचे आम्ही एक तेर्स भेटयतना कितलेशे जाणांक बरेपण जाता एका तेर्सांक विशेष हेरांकय बरें जाता आमकांय बरें जाता त्या देखून आम्ही ऍटलिस्ट एक कण तेर्स भेटोवन दिव्या आणि एक तेर्स ऍटलिस्ट एक रोजर फुल भेटोन या ग्रुपांत तुम्ही घालया तेर्स कर ओके आणि तशेंच कोणेय तुमकां इतले बरेपण जाला ह्या गेल्या दिसांनी कितलेशे मेसेज त्या सुम्यान दिल्यात कितले जाणां बरें जाला तुमकां बरें जाल्ले तुम्ही शेअर करा टेस्टमनी तुम्ही शेअर करताना हेरांचो भावार्थ उब जाता हेरां जेजू थंय येतात हेरांक चड बरेपण जाता आणि ताजे बेसांव सगळी तुमकां मेळटात ताजे कोण तुम्ही तुमचे टेस्टमनी दिया आमच्या व्हॉट्सअप नंबराक तुम्ही धाडा आम्ही ते शेअर करतले प्रेज द लॉर्ड देव तुमकां हर एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी आणि कृपेन बरो दी प्रेज द लॉर्ड गॉड